आमी सगळे जे कोण वास्को सिटीन जे ट्रेड लायसन्स इंटरनॅशनल बिजनेस करतात आमी पयलीं पासून आमी केल्लें पूण आतां परत आमी सुरू केला। खंयसर तरी आमकां ट्रेड लायसन्स लोक धंदे करतात। इवन हांवें सांगलें कित्याक जेन्ना आमी बारीक मनशाक पळय तेन्ना आमी पयलीं व्हडल्या मनशाक पळोवया कोण लायसन्साची फी भरता काय ना म्हणून हांवें थोडे जाग्याचेर आमी ऑफिसांनी गेले आनी पेट्रोल पंपांनी गेले। थोडे जे वास्कोचे जे व्हडले पेट्रोल पंप आसा तेंचे कोणाक ट्रेड लायसन्स ना ते आमकां कांयच भरना। कितलींच वर्सां जालीं पूण आमी थंयसर तांकां आतां ऑलरेडी शोको नोटीस धाडलेली आसा 7 दिसांची। त्या 7 दिसां भितर तर कांय पयशे भरना जाल्यार आमी चिंतलां बाबा तांकां खंय तरी लॉक मारपाचें। इवन आमी जे टिळक मैदाना कडेन इतलीं शॉपां आसा ती शॉपाचे कित्याक घेतलेले कोणी आनी चलयता कोण दुसरोच मनीस आमकां तेंचो एक ट्रेड लायसन्स हांगा पयशे कांय ना। इवन तांकांय आमी शोको नोटीस धाडलेल्या तेंचीय खंय जाल्यार 7 दिसां भितर तेंचीय भरतले आनी स्ट्रिक्टली हांवें सांगलां जो कोण धंदो करता विथआवट ट्रेड लायसन्स तेचें दुकान हांगा चलपाना।